तुमच्या ऍडमिनिस्ट्रेशनाच्या खाला गोंय कशें आसलें, कशें आसलें आनी आतां ऍडमिनिस्ट्रेशनाच्या खाला गोंय कशें आसा, कशें दिसता? हांव आतां कशें आसा हाचेर हांव कॉमेंट मारचो ना, पूण म्हज्या काळांत बरें आसलें हें हांव निश्चित सांगूं शकता. 80-90% ह्यो पयशे दिवन जातात, हांवें सरकारान पयशे दिवन करतात अशें म्हणूंक नासलें. त्या टायमार कितें जालें सिच्युएशन, कशें कितें तुमकां टिकेट मेळिना? तुमी म्हटलें की विश्वासघात जालो, कसो कितें जालो तो विश्वासघात? आमदार 2-3 फावटी, मुख्यमंत्री, आनी केवळ हांव लूज जालो. पॉलिटिक्सांत कायम जिखून येना हें म्हाकाय खबर आसा, पूण म्हज्या विरुद्ध जो आयलो ताका पार्टीत घेतना म्हाका कन्सल्ट केलो ना, हें म्हाका एक नाराजी म्हजेर आसली. तुम्ही बीजेपी पक्षाचे एक सभ्य नाल्यार खूप मनाकाळजासून तुमचे बरे रिलेशनशिप आसा भाजपा पक्षाकडे. तुमकां भाजपा पक्षाच्या काही फुडाऱ्यांनी रिक्वेस्ट केली की इंडिपेंडंट रावूंक नाका म्हणून, पूण त्या काळार ते वोट स्प्लिट जाले तुमच्या मदीं आणि बीजेपी मदीं, आणि त्याच्या मदीं सीट गेलो एमजीपीक. खंय ना खंय हार जाली बीजेपीची. पण दुसरे दिसा मागीर पब्लीश जालें की जबाबदार मनशांनी ना, ही डजंट हॅव विनेबिलिटी, ताका जिखपाची क्षमता ना, एखाद्याचो इगो हर्ट जाता, आणि आय वॉज कॅरीड अवे. तेच पेडणेकार तांकां अनुभव बरे ना आयल्यामुळे आतां अशा पब्लीक प्रोजेक्टांकूय विरोध करपाक लागल्यात, ही वस्तुस्थिती आसा. खरें म्हणजे जितले ज्या पद्दतीन तांकां बेनिफीट मेळूंक जावो आसलो त्या पद्दतीन मेळ्ळो ना. गोंयकार आतां कशें आसा जाणा, गोंयकार तांकां खुर्चेर बसून काम जाय, आनी त्यामुळे गोंयकारांच्या आवडी प्रमाणे काम दिवपा खातीर हांवें इलेक्ट्रॉनीक सिटी हांवें प्रपोज केल्ली. कंपनी 5-6 कंपनी त्या वेळार इतल्यो धांवताल्यो म्हज्या फाटल्यान, ताची क्षमता 15,000 भुरग्यांक काम दिवपाची आसली. तो विधानसभेत एक प्रश्न काडलो आनी उत्तर दिलें संबंदीत मंत्र्यान, जातलें 3 म्हयन्यांत. काय मागीर वा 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 3 म्हयन्यांत जातलें, आनी यो हे अशें कितलीं वर्सां करप. परवडना. एट द फॅक्ट एंड ऑफ करियर पक्ष बदललो, हे कठीण दिसता. त्यामुळे पक्षान विचार करचो. नमस्कार. आयज एका अशा व्यक्तीची भेट घेता जे गोयचे आदले मुखेलमंत्री जावन आसा आणि पेडण्या वाठारांतले एक महत्वपूर्ण फुडारी, पॉलिटिकल फुडारी म्हणपाक शकता आमी, अशें जावन आसात. तर भेट घेता सर लक्ष्मीकांत पार्सेकर हांची. नमस्कार. नमस्कार सर. आमी आतां पयलें तुमचें एज्युकेशनल इन्स्टिट्यूट, थंयच्यानूच स्टार्ट करता की कशें कितें तुमचें एज्युकेशनल इन्स्टिट्यूशन डेव्हलप करप, या एज्युकेशन फिल्डान रावप कशें कितें जालें तुमचें, विचार कसो हो ह्या फिल्डान कित्याक आसा तुमी? तशें म्हज्या बालपणान हांगा 4थी फुडें शाळा नासली, आनी ताका लागून म्हज्या काकान, हू वॉज द हेड ऑफ फॅमिली, ताणें आमची वेवस्था पयलीं 3 वर्सां कोरगांवां केली, कुशिकचो गांव, आनी मागीर म्हापशां गेली. म्हापशां बिराड करून बीन केली. आमच्या घरांतलीं भुरगीं आमी थंय रावून शिकल्यान, पूण गांवान फॅसिलिटीज ना, म्हणून ताणें त्याच वर्सा हरमल पंचक्रोशी शिक्षण मंडळ ही संस्था स्थापन केली इन 1967. आनी बारीकशी संस्था आसली, गांवांत चलताली, हेचें घर तेचें घर, हेची जागा ताची जागा बीन अशी. सायमल्टेनियसली म्हापशां हांव मॅट्रिक्युलेट जालो, मागीर BSc पर्यंत शिक्षण जालें. मागीर ताणें आग्रह धरलो की तुवें ह्याच गांवांत येवन नोकरी करची म्हणून, ही संस्था चलोवंक जाय. आनी आय जॉयन देयर एज अ टीचर ऑन अंडर ग्रॅज्युएट स्केल. ओके. आनी सायमल्टेनियसली ताणें म्हाका मॅनेजमेंटार घेतलो आनी ही मेड मी सेक्रेटरी ऑफ संस्था. ओके. त्या काळार म्हाका सेक्रेटरी घेतल्या नंतर ताका हांव भरपूर मदत करूंक लागलो. ताचें लौकीक शिक्षण तशें व्हडलें नासलें, सेगुंद्राव अशें पुर्तुगेज शिक्षण ताचें, पूण ही हॅड फूल फेथ इन मी, आनी त्यामुळे ताचो फिनान्शियली सावंड आसलो तो, आनी कितें जें लागतालें तो दितालो.
अशें करून तुम्ही एज्युकेशन फिल्डान वावरले. आवडलं. आता सुद्धा आम्ही पळयता की तुम्ही तुमच्या संस्थेन एव्हरी वर्किंग डे असता आणि थंय काम देखून करतात. तर कशें कितें फ्युचर आसा ह्या एज्युकेशन फिल्डान, तुम्ही कितें विजन दवरला ह्यान फुडें? तशें त्याच काकान आपूण हयात आसतना एट द एज ऑफ 87 ही पास अवे एट द एज ऑफ 90, 3 वर्सां पयलीं ज्या मनशाक मूलबाळ नासलें ताणें संस्थे खातीर 22,000 स्क्वेअर मिटर जागा घेतलेली एट द एज ऑफ 87. नॉट इन हीज नेम, नायदर इन माय नेम, इट वॉज इन द नेम ऑफ हरमल पंचक्रोशी शिक्षण मंडळ. ओके, दॅट सेम. हय हय. आणि मागीर आफ्टर हीज डिमाइस आय हॅव टेकन ओवर एज चेअरमन. ही पास अवे इन 2005. इमिजिएटली द व्हेरी नेक्स्ट डे आय टूक ओवर. आणि ताच्या नंतर हांव चेअरमन म्हणून म्हाका ती जागा रेडी मेळ्ळी. आणि मागीर आय वेंट ऑन. हांवें जे जुन्यो इमारती आसल्यो ते शिफ्ट करून नव्या कॅम्पसांत एक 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 इमारत बांदत गेलो. आणि पब्लिकाची भरपूर, पालकांची भरपूर साथ मेळ्ळी. भुरगीं मोठ्या प्रमाणात आमचे कडेन एनरोल जावंक लागली. टिचर्स रिक्रूट करतना आमी मातशी काळजी घेतात, बऱ्यापैकी बरे टिचर्स घेतात. थंय आमी वी डोंट सकम टू एनी प्रेशर. आणि ताका लागून वी हॅव अ फ्लीट ऑफ गुड टीचर्स फ्रॉम नर्सरी टू 12th. सायमल्टेनियसली फाटल्या 5 वर्सां पयलीं 5-6 इयर्स एक प्रोफेशनल कॉलेज सुरू केलें आमी त्याच कॅम्पसांत, कॉलेज ऑफ एड्युकेशन. आनी ताका हांवें ताच्या स्मरणार्थ म्हज्या काकाचें नांव दवरलें, हरमल पंचक्रोशी शिक्षण मंडळस गणपत पार्सेकर कॉलेज ऑफ एड्युकेशन. ओके. इट हॅज 2 programs, one BSc B.Ed and another BA B.Ed आफ्टर 12th. आमी बीन B.Ed कशें जाल्यान ग्रॅज्युएट पोस्ट ग्रॅज्युएट जाले आनी 2 वर्सांचो B.Ed केला. आमच्या वेळार 1 वर्साचो. हांगा हे B.Ed इट इज अ इंटिग्रेटेड प्रोग्राम ऑफ 4 years. त्यामुळे टीचर म्हणून तेचेर बरो संस्कार करप सलग 4 वर्सां. आणि दिस इन्स्टिट्यूशन is committed to give the best teachers to the society. International school approach jalle for campus interview. Last year there were 3 institutions. Okay. 3 takers. And this year there are 5 in line. भितरले पयर एकाची इंटरव्यू जाली. हय. ताणे त्या इंटरव्यूक आमची 16 भुरगीं बसलेली. 16 पैकी 14 were shortlisted, selected and offers were given on the same day. समजले. It was a institution from Mumbai. आता there are 4 more in waiting. Success story of this institution is आमच्याकडे जे शिकतात they are well employed. समजले. आणि they are employed in good institutions. They are being offered good salaries also. Simultaneously, since last year 2023 I have gone for one more professional college. It is College of Nursing. We have permission for 3 programs: BSc Nursing, General Nursing and Midwifery, which is a diploma of 3 years, and Auxiliary Nursing and Midwifery, which is a diploma of 2 years. Okay. आमकां हे तिनायक परमिशन असले तरी ड्यू टू paucity of accommodation, we have started only BSc Nursing, which is 4 years degree course affiliated to Goa University, and GNM we have started. Okay. On the same line as College of Education, we plan to see that all our passed out students are placed immediately on good salary across the country. ओके. सो इतले तुम्ही वावरले म्हणून खंय ना खंय इतली डेव्हलपमेंट जाल्ली. हांवें जनरल BSc, जनरल BA, जनरल BCom, BCA बीन एका वचूंकूच ना. प्रोफेशनल कॉलेजीस ज्या कॉलेजींनी एडमिशन घेतकीर भुरगे हे आपल्या पांयाचेर उबे रावतले. सुरवातीक 1-2 बॅचेसची थोडो प्रॉब्लेम जालो, अजून काही भुरगे उरलेले आसात. पण सबसिक्वेंटली ज्यो 3 बॅचेस गेल्यो ऑलमोस्ट ऑल आर on the way to get employment or they are already employed. लवली. तर एज्युकेशन फिल्डान तुमकां अशें वावरताना आमी हे पळय पळयताच, पूण खंय ना खंय मागीर तुमचे येवप जालें पॉलिटिकल फिल्डान. तर कशें कितें येवप जालें एज्युकेशन फील्ड टू पॉलिटिकल फील्ड? कोणाच्या नेतृत्वा खाला कशें मोटिवेट जालें? तशें पॉलिटिकल फील्ड
हे आता न्ही, नवे न्ही. इन द इयर 1990 हय ज्या वेळार म्हजे स्कूलच असले म्हजे कडेन, आनी त्या स्कुलाचो हांव हेडमास्टर आसलो. त्या वेळार हांव राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघाचो कार्यकर्तो आणि ह्या तालुक्याचो प्रमुख, तालुका कार्यवाह. अच्छा. आणि BJPचे काम करणे गरज आसा. BJP ही RSSचीच पॉलिटिकल विंग. हय ह्या हातूंतसून आमकां एक दोगां तिगांक, म्हणजे हांव स्वता, श्रीपाद नाईक, हय राजेंद्र आर्लेकर, ह्या तिगांक आमकां मोकळे केले संघातसून गोव्यात BJPचे काम करा म्हणून. सो अशें करून तुमचे यॉब जाले. हय, हय. ताच्या नंतर 1-2 वर्सांनी मनोहर बाब पर्रीकर आयलो त्याच हातूंतसून. आणि हळूहळू मागीर उत्साहान काम वाडत गेले. अनेक संघाचे कार्यकर्ते BJP कडे काम करूंक लागले आणि ग्रॅज्युअली एक पाऊल आमी वयर वचत गेले. सायमल्टेनियसली तुमचे एज्युकेशन फील्ड थंयसर आसलेच. हय, ते चालूच आसले. थंय हांवें दुर्लक्ष करूंक ना. थोडोसो दुर्लक्ष जालो ड्युरींग 2012 to 17 ज्या वेळार हांव मिनिस्टर आनी मुख्यमंत्री आसलो. आमदार आसतना 2 टर्माक हांवें कशेंच दुर्लक्ष जावंक दिवंक ना. 12 ते 17 दुर्लक्ष न्ही, पूण थोडें लक्ष कमी जालें. दुर्लक्ष जावंक ना. धांवपळी खूब जायत, पूण एवरी वीक सम हाव आय यूज टू विजीट माय कॅम्पस. ओके. तुम्ही जेन्ना मुख्यमंत्री असले तेन्ना त्या काळार तुमच्या ऍडमिनिस्ट्रेशनाच्या खाला गोंय कशें असले आणि आता ऍडमिनिस्ट्रेशनाच्या खाला गोंय कशें आसा, कशें दिसता? हांव आतां कशें आसा हाचेर हांव कॉमेंट मारचो ना, पूण म्हज्या काळांत बरें आसलें हें हांव निश्चित सांगूंक शकता. सगळेच म्हणजे टुरिजम बूस्ट जाय, टुरिजमाचे इल इफेक्ट्स दिसान आसले, एक्सिडेंटाची संख्या पूर्ण कंट्रोलांत आसली, मागीर दंगे डेकॉयटीज हे असल्यो गोष्टी खूपच कमी आसल्यो. सो कितें दिसता, त्या काळार कामां चड जाताली का आतां कामां चड जाता? सरकार जर मातशें जर प्रशासन बरें आसत, थंड आसत आनी कोफूजांव जर नासत जाल्यार कामां फास्ट जातात. आनी जर आज एक प्रॉब्लेम 8 दिसांनी तें सेट जाता म्हणसर दुसरें प्रॉब्लेम ते जाग्यार पडटा म्हणून तिसरें प्रॉब्लेम अशी जर जायत रावली न्ही जाल्यार प्रशासनाची घडी विस्कळीत जाता आणि प्रशासनाची जी गती आसा तीवूय कमी जाता. तुमकां आमी एक स्टेटमेंट दिताना आयकल्ले आसा की सद्याची प्रेझेंट गव्हर्मेंट आसा ती 90% जॉब आसा ते मेरिट बेस दिना. सो तेतूंतल्यान एक खंय ना खंय जॉब स्कॅम उत्पन्न जालो अशें तुमी म्हणणें जालें तुमचें, तर तेजेर कितें तुमचो टेक आसा? हे पळयात, म्हाका दिसता ही स्टेटमेंट म्हजी फाटल्या 1-2-4 म्हयन्या पयलींची आसतली. ज्या वेळार सगळीच कडल्यान म्हजे पयशे हाणें घेतले, ताणें घेतले, हांवें अमके दिले, पूण कंप्लेनी आसल्यो. त्या वेळार कोणे तरी म्हाका विचारलेलें त्या वेळेची ही स्टेटमेंट. ती कशी पब्लीश जाली किंवा कशी तिका हायलायट जाली ही हांव नकळो, पूण हांवें म्हटलेलें की त्या स्थितीन अशें दिसता की नोकऱ्यो ज्यो आसात ह्यो बहुतांशपणे 80-90% ह्यो पयशे दिवन जातात. हांवें सरकारान पयशे दिवन करतात अशें म्हणूंक नासलें, सरकार पयशे घेवन करता अशें हांवें म्हणूंक नासलें, पण पयशाचेर जातात. कारण अनेक उदाहरणांय अशीं आसली की जो पब्लीक एग्जामीक 35% घेतले तो PSIच्या परीक्षेक 100तले 99 घेता बीन असली उदाहरणां बीन येवंक लागली. त्या वेळार हॉरिबल स्थिती दिसूंक लागली. हे जावंक जायना. ह्या भावनेच ही म्हजी भावना. हांवें आयच्या सरकाराचेर टिका मारपाक किंवा म्हजें सरकार हेच्या परस बरें आसलें अशें दावो करपाक हांवें म्हणूंक नासलें. पूण मोटीव हॅज टू बी अंडरस्टूड. खंय ना खंय उत्पन्न जॉब स्कॅम त्या कारणा खातीर जाले आणि सगळेच जण कंप्लेनी दीत आसले. हय.
ओके. त्याच्या उपरांत आता एक रिसेंट न्यूज येयला की पॅराग्लायडींग ऑपरेटिंग हे करताना ऍक्टिव्हिटी करताना 2 जाण मरण आयली म्हणून, आणि ती मरण आयल्या उपरांत ऑथॉरिटींतल्यान आमकां इन्फॉर्मेशन मेळटा की ती इलिगल आसली म्हणून. तर हे पयलींच्यान चलत आसा इलिगल काय हे आतांच रिसेंट इयर जाल्ले आसा? सर म्हणजे म्हज्या अंदाजान हांव तांकां 5-6 वर्सां पळयता. ही गजाल पॅराग्लायडिंगाचो एक्सिडंट जो आसा तो ह्याच कॉन्स्टिट्युएन्सीन केरी गांवांत मोठे इट हॅज अ थ्रिलिंग एक्सपिरियन्स प्रोबॅबली, आणि मोठ्या प्रमाणात चले चलयो खंयच्या खंयच्यान येवन हांगा पॅराग्लायडिंग करतात केरी गांवांत. काही हरमलाय करत, हरमला ते सिद्धाची दोंगर म्हणून आसा ते थंयसर. आतां ते टुरिजम डिपार्टमेंटा सकयल येणारी ही एक्टिविटी, त्यामुळे टुरिजम डिपार्टमेंटाचो ताचेर होल्ड आसूंक जाय न्ही, वचक आसूंक जाय न्ही. सेफ्टी मेजर्स कितें कितें आसात, मागीर NOC घेतल्या शिवाय ह्यो एक्टिविटीज कश्यो जातात ते कोण हांगासरले करनात, खंयचे खंयचे लोक येवन करतात न्ही. त्यामुळे कोणा कडेन तरी सेटिंग केल्या शिवाय ह्यो इल्लिगल एक्टिविटीज जायनात. ती टुरिजम बूस्ट करपा खातीर ही आवश्यक आसा, पूण आवश्यक आसली तरी सुद्दां जे टुरिस्ट त्याचो बेनिफीट घेतात, जो आनंद मेळयतात, थ्रिल मेळयतात, तांच्याय जिवाक धोको आसून चलना न्ही. त्यामुळे इट इज द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ टुरिजम डिपार्टमेंट, आणि गेली 5-6 वर्सां चलतात ह्यो गोष्टी. त्यामुळे इट कॅनॉट गो अननोटिस्ड. आमच्या सारको लेमॅन भोंवता आसतना आमकां दिसता न्ही खंय चल्ललें आसा म्हणून, त्यामुळे ना आमी पळोवंक ना अशें जावं शकना. तुमकां देखून आमी पयले काही वर्सां पयलीं तुमचो एक पॅराग्लायडिंगाचो व्हिडिओ व्हायरल जाल्लो सर, त्या तो कितें वो सेम आसा? तो GTDCनच म्हाका याद आसा ते एक अशें उडणारे, आय डोंट रिमेंबर दॅट, मांद्र्या जुनशेचेर आमी अनुभव घेतलेलो. म्हाकाय थ्रील घेवपाचें आसलें, आणि कोणाक दुसऱ्याक घालून वयर पळोवप आनी आपणें एक्सपेरिमेंटेशन करप दुसऱ्याच्या जिवार, म्हटलें हांवूच बसतां. आणि हांवें एक राउंड मारलेलो. ओके. ते लिगल आसले? ना ना, इट वॉज ऑन ट्रायल बेसीस. GTDCन हाडलेले, ते हाडलेले कोणा कडल्यान तरी हाडलेले, पूण इट डीड नॉट गो देर आफ्टर. ओके. लोकांनी काही कशें आसा ते जंय आमी केल्लो कार्यक्रम जुनस म्हणटात थंय, थंय भरपूर गच्च टुरिस्ट असतात, हॉटेल आसात थंय हॉटेलां, आणि स्थानिकांनी ताका विरोध केलो. स्थानिकांनी विरोध केलो म्हणटकीर तांचें म्हणणें की इट डिस्टर्ब्स, आणि आवाज बीन हे करता. त्यामुळे ओके, इफ नॉट हियर इट कुड बी टेकन अप एल्सवेअर. ओके. फुडल्या टप्प्यार 2022च्या इलेक्शना कडेन वळटा सर. त्या टायमार कितें जालें सिच्युएशन, कशें कितें तुमकां टिकेट मेळिना? तुमी म्हटलें की विश्वासघात जालो, कसो कितें जालो तो विश्वासघात? पळय, विश्वासघात हो कदाचित चुकीचो शब्द आसात. जे पक्ष चलयतात आणि जे हायकमांड असतात तांचे काही, म्हणजे म्हजेच वतन तिकेट मेळप अशें नासता. म्हणजे आय हॅव बीन कॉन्टेस्टिंग ऑन BJP तिकेट हियर इन दीस एरिया, in this constituency right from 1990 पासून, 89-90 ह्याच्या पासून. म्हणजे जेन्ना कोण तिकीट घेवपाक तयार नासले, कोण तिकीट जितले घेवपी मेळटात गोंयांत तितले आमी तिकेटी दिताले, आणि इलेक्शन्स वेर कॉन्टेस्टेड. इट वॉज अ इलेक्शन टू एस्टॅब्लिश द पार्टी. बस पार्टी हांगा आसा जिती हें दाखोवपाक. आणि ताका लागून म्हाका खबर आसा 89 आमकां 11 कॅन्डिडेट मेळ्ळे. 11 कॅन्डिडेट अशे मेळ्ळे जे लूज जावपाक तयार आसले, आणि जेंकां खबर आसली की तांची डिपॉझिटूय जप्त जातली म्हणून. अशें जालें. वी कॉन्टेस्टेड ऑन 11 हे कॉन्स्टिट्युएन्सीज, आणि ऑल 11 वेर डिफिटेड, आणि ऑल 11 लॉस देअर डिपॉझिट्स. पूण डिपॉझिट लूज जातकीर घरा बसूंक ना बीजेपी अगेन हे जालो, निकाल लागलो. दुसऱ्या दिसाच्यान परत फुडल्या कामाक सुरू,
आणि सामान्य जनतेचे प्रश्न घेऊन हेरून तांकां वाचा फोडप आणि अशें करत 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 फॉर द फर्स्ट टाइम इन 1994 हय 4 people were elected. मागीर in 99 10 people were elected. हय And in subsequently in 2002 हम्म. 16 people were elected. हय 2002 हांव अध्यक्ष आसलो पार्टीचो हा. आणि हांवूय भितर आमदार आसलो पण मनोहर बाब मुख्यमंत्री जाल्लो तेन्ना हा आय कंटिन्यूड टू रिमेन एज प्रेसिडेंट ओनली. हांवें मंत्रीपदूय घेवंक ना आनी कसलें कॉर्पोरेशनूय घेवंक नासलें. अच्छा हांव पूर्ण वेळ पार्टीचीच सेवा करप, पार्टीचेंच ऑर्गनायझेशन घट करप ह्या भुमिकेतसून हांव 5 वर्सां आमदारूच रावलो. दुसऱ्या 5 वर्सांत म्हण परत निवडून जरी आयलो 2007 तेन्ना काँग्रेसचें शासन आसलें हम्म. त्यामुळे प्रश्नच नासलो मंत्री जावपाचो बीन. हय 2012 हो काळ हे तिसरे जिखपाचें म्हजें इलेक्शन ऑर्डरीक 2002 2007 2012 त्या वेळारूय परत हांव अध्यक्षच आसलो. अच्छा म्हळ्यार आमी दोनूय फावटी जेन्ना सत्तेर आयले तेन्ना हय त्या काळांत म्हणजे निर्भेळ मेजॉरिटी मेळून हय तेन्ना दोनूय फावटी हांव अध्यक्ष आसलो. आय एम प्राऊड टू मेक अ मेन्शन. आणि 2012 मात्र जातकीर म्हाका ना तुवें आतां अध्यक्षपद सोडचें आनी तूं मंत्री जावंक जाय म्हणून म्हाका पार्टी कडल्यान सजेशन आयलें. एक 5-6 म्हयने दोनूय गोश्टी म्हाजे कडेन आसल्यो कारण ऑल्टरनेट नांव अध्यक्षपदा खातीर ठरना जालें ठरवंक ना. आनी त्यामुळे एक 6-7 म्हयने हांव दोनूय पळय हेल्थ मिनिस्टरूय आसलो हांव आनीक 3-4 खातीं आसलीं आनी प्रदेशाचो अध्यक्षय आसलो. आनी देर आफ्टर फ्रॉम 12 ते 14 नोव्हेंबरान हय मनोहर बाबाक दिल्लीक आपयलो मुख्यमंत्री म्हणून आनी आय वॉज इलेवेटेड टू द पोस्ट ऑफ चीफ मिनिस्टर. 2014 ते 17 पर्यंत हांव मुख्यमंत्री आसा. हय आणि मुख्यमंत्री पदाचे काळ खूपच बिझी उर टेन्शनूय ये टेन्सूय जाय खूप ओव्हर वर्किंग जाय जे पदाक आवश्यक आसलें. हय पूण पयलीं जिखून येवंक नासलो त्या वेळार जसो वेळ कॉन्स्टिट्युएन्सीक दी जिखून येतकीर 2 टर्म हांव आमदार आसलो त्या वेळार जसो कॉन्स्टिट्युएन्सीक आनी लोकांक वेळ दी हय तो मुख्यमंत्री जातकीर दिवप जायना जालें. जायना आनी तातूंतसून खंय रे हो आमचो मनीस आमदार आसतना आपल्या पुताच्या लग्नाक आयलो मुख्यमंत्री जालो आनी धुवेच्या लग्नाक येवंकूच ना अशे रुसवे फुगवे सुरू जायत बारीक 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 गोश्टी वयल्यान मागीर सुरवात जावन गेलें सुरवात जाली. म्हाकाय थोडीशी गॅप घेवपाची गरज आसली आनी वेळानुसार देवान म्हाका ती गॅप दिली. ओके 2019 पिक्चरान और पक्षान दयानंद सोपटेक घेवप जालें तर त्या टायमार पक्ष हे निर्णय घेताना ते तुमी कॉन्फिडन्सान आशिल्ले तुमकां हाची म्हायती ना, आशिल्ली? म्हाका ती थोडीशी ही दिसता म्हाका थोडी म्हाकाच कमीपणा दिसली. म्हणजे जो मनीस पक्षाचें अध्यक्षपद 2 टर्म भोगला ताच्या पयलीं जनरल सेक्रेटरी 3 टर्म आसलो हांव स्टेट सेक्रेटरी 3 टर्म आसलो आनी मागीर आमदार 2-3 फावटी मुख्यमंत्री आनी केवळ हांव लूज जालो. पॉलिटिक्सांत कायम जिखून येना हें म्हाकाय खबर आसा पूण म्हज्या विरुद्ध जो आयलो ताका पार्टीत घेतना म्हाका कन्सल्ट केलो ना हें म्हाका एक नाराजी म्हजेर आसलीच. म्हाका मातशें कमीपण आयलें थंय. मागीर घेतकीर जाल्यो गोश्टी परत पार्टी कडेन उलोवप हें तें मागीर म्हाका म्हज्या दृश्टीन म्हाका एश्योरन्स दिल्लो हें म्हाका खबर आसा आनी ताका लागूनच हांव ओके आय एम अ डिसिप्लिन पार्टी सोल्जर आनी हांव आनीक पार्टीचें कामां आतां पर्यंत दिल्लीं हांव करत आयिल्लो आसा आनी हेय फावटी तेंच आसतलें म्हणून हांव हें कायम आय वॉज चॅन्टिंग दीस बिकॉज आय वॉज कॉन्फिडंट
येस. पण एक 17 दीस आसतना म्हाका आफयलो आनी ना तुका तिकेट म्हणून सांगली. तेचे म्हाका थोडें दुख्ख जालें. हांव येवन एक रात म्हाका न्हिदूय लागली ना. पण दुसऱ्या दिसा मागीर पब्लीश जालें की जबाबदार मनशांनी ना, ही डजंट हॅव विनेबिलिटी, ताका जिखपाची क्षमता ना. एखाद्याचो इगो हर्ट जाता म्हणजे आनी तेचेर क्षमता ना म्हाज्यांत, हें म्हाकाच कमीपण दिसलें. आनी ओके पळोवया, ह्या हेतूर कार्यकर्ते मातशे हे जाले, एक्सायट जाले आनी आय वॉज कॅरीड अवे आनी वी डिसायडेड टू रिजायन फ्रॉम पार्टी येस. and we contested as independent. We in the sense I along with कार्यकर्ता सपोर्टर्स. अजूनही सपोर्टर्स म्हणजे तसेच आसात, इंटॅक्ट आसात. म्हजे बरोबर ते भायर सरले, पूण तांकां दुसऱ्या पक्षांत वचपाचें केन्नाच खंय दिसूंक ना. ओके. बीजेपीत ना ओके, हय. पूण आमी दुसऱ्या पक्षांत क्रॉस ओवर करचे ना अशी म्हाजी आनी तांची भुमिका आसा. ओके. आसात. इवन कालच्या लोकसभा इलेक्शनाक आमी आमचे कडेन पार्टीन मागं नासतना आमी युनिलॅटरली प्रेस कॉन्फरन्स घेवन आमचो बीजेपीक सपोर्ट आसा आनी केंद्रांत मोदीजीच येवंक जाय हें सांगलां. आनी हांगा उत्तर गोव्यात श्रीपाद बाब नायक आनी दक्षिणेक पल्लवी धेपेक मतदान करा हें आमी इलेक्शना पयलीं 3-4 दीस प्रेस घेवन सांगलां. म्हणजे पक्षांत ना, पूण दुसऱ्या पक्षांत वचूंक ना, पक्षांतर करूं ना. जे पक्षांतराचें जे गोंयांत जे हें जाल्लें आसा पळय, शिक्को बसता काही जाणांचेर आनी गोंयच्या राजकारणाक जे गालबोट लागलेलें आसा तें आमी केलें ना. आमचें पक्षांतर न्हय, आमी पक्षा कडल्यान काही काळ भायर आसान, अजूनय भायर आसान. म्हणूनच दामू सारको जेन्ना एक सामान्य कार्यकर्तो, कश्टांतसून दीर्घ काळ काम केल्लो कार्यकर्तो, निश्ठावान कार्यकर्तो ज्या वेळार पार्टीचो हेड जाता त्या वेळार खूब बरें दिसलें. हांव कांय त्या कार्यक्रमाक वचूंक ना पणजेच्या, जो त्याचो गौरव जालो किंवा जंय तेची घोशणा जाली, हांव वचूंक ना. आमी कोण वचूं ना. पूण दुसऱ्या दिसा, तिसऱ्या दिसा आमी तेच्या घरा कडेन वचून सकाळीं एक ताका सदिच्छा व्यक्त केल्यो. कोणे तरी पळयले तो फोटो मिडियाचेर गेलो आनी परत 2-3 दीस चर्चा चालू आसा. अच्छा. हय हय हय. तशें तुमचे रिलेशनशीप पक्षा कडेन तशेंच आसा. म्हणपाक शकता की तुमी बीजेपी पक्षाचे एक सभ्य नाल्यार खूब मनाकाळजासून तुमचे बरे रिलेशनशीप आसा भाजपा पक्षा कडेन. पूण तुमकां खंय ना खंय दिसता की तुमी भाजपा पक्षान जे डिसिजन घेतलेले की तुमकां तिकेट दिवची न्हय म्हणून, त्या काळार तुम्ही इंडिपेंडंट रावले आनी हेंय आमी आयकलेलें आसा की तुमकां भाजपा पक्षाच्या काही फुडाऱ्यांनी रिक्वेस्ट केली की इंडिपेंडंट रावूंक नाका म्हणून. सो त्या काळार तुमकां दिसता की तुमचे इंडिपेंडंट रावप भाजपा पक्षाक पळय, इंडिपेंडंट रावूं नाका म्हणटले ते प्रश्नच ना. पूण ज्या वेळार म्हजेर छप्पो मारलो गेलो जबाबदार मनशांनी, ना ही डजंट हॅव विनेबिलिटी, आनी ते जर घेवन हांव रावल्लो न्ही जाल्यार थोडोसो म्हज्या कारकिर्दीक फुडल्या धोको येवपाचो. हांव उगी रावलो जाल्यार म्हणजे परसेकार सोंपलो. त्यामुळे विनेबिलिटी जर ना जाल्यार 17 दीस पयलीं सांगून 10 दीस म्हाका सिम्बॉल मेळ्ळ्या नंतर मेळ्ळे. मागीर तशें जाल्यार मागीर 6000 मतांचेर गेलो कसो हो. विनेबिलिटी ना जाल्यार कशें जालें. सो त्या काळार भितर भितर बीजेपीचो कॅन्डिडेट पडलो, तो म्हाज्या फुडें आसा 2000 पूण म्हज्या आनी त्याच्यात फरक फक्त 2000चोच आसा. म्हणजे बीजेपीचे हांगा कितें 2000 मतां जास्त आहात का कितें, 2000 मतां आसात, हांगा कितलीं आसात न्ही. त्यामुळे विनेबिलिटी ना अशें जे कोणे तरी निकश काडलेलो आनी घोशणा केल्ली ती फोल ठरली. तितून म्हाका दुख्ख जाता बीजेपीचो कॅन्डिडेट पडलो म्हणून. आय एम हेल्पलेस फॉर दॅट. पूण तुका विनेबिलिटी ना आनी तूं रावूय नाका इंडिपेंडंट, हें कशें तर. म्हणजे आवय
जेवण वाडिना आणि बापूय भीक मागूंक दिना अशातली स्थिती जाली न्ही. त्यामुळे हांवें कॉन्ट्रास्ट केले, पण हांवें बीजेपी कडेन खंय कटुता केल्ली ना, आजूय ना. पण त्या काळार ते वोट स्प्लिट जाले तुमच्या मदीं आणि बीजेपी मदीं, आणि त्याच्या मदीं सीट गेलो एमजीपीक. खंय ना खंय हार जाली बीजेपीची. त्याचे तुम्ही तुमकां हांवें म्हटलेंच न्ही, म्हजे कडल्यान ती चूक जालीच, खरीच चूक जाली. पूण पॉलिटिक्सान केन्ना केन्ना ह्यो गोष्टी घडत वतात, तेन्ना तेचें रियलायझेशन जायना, मागीर फाटल्यान जाता. म्हणजे ज्या पक्षाक निश्चेन ज्या पक्षाची आमी सेवा केली, 365 मतां हांवें पयल्या निवडणुकीक घेतलेली, तोच पक्ष मोठो करपाक 365 मतां घेवन हांव प्रत्येक बुथाचेर, खंयच्या बुथार 5 पडली ते 5 कोण आसतले तेची यादी काडल्या, ह्या बुथार 7 पडली हे 7 कोण आसतले, अशें करून 365 मतां वाले कोण हे लोक ही यादी काडणारो हांव इतलो खोलांत वचून. त्याच मनशाक पक्षाचो कॅन्डिडेट हांव रावून पडटलो ही म्हाका कल्पना ना. हांवें ताका उडोवपाक हांव रावूंक नासलो, म्हाका विनेबिलिटी ना हें म्हाका शल्य लागलें. आनी ताका लागून म्हाजी कितें विनेबिलिटीक हांव कितलो लागीं आसा हें म्हाका दाखोवंक जाय आसलें. जिखलेलो मनीस हो बीजेपी फुडें कितलो 500-600 मतांनीच आसा फुडें. जाली ती चूक निश्चित. म्हणजे कारण आउटकम जो आहा तो म्हाज्यामुळे बीजेपी कॅन्डिडेट पडलो, त्यामुळे पळोवंक गेल्यार निश्चित चूक जाली ती. पूण हांवें म्हजो पॉलिटिकल स्टँड किंवा पॉलिटिकल म्हजी जी मक्तेदारी आसा हांगासरली ह्या मतदारसंघातली ती हांवें सिद्ध केली न्ही. ह्यान फुडें आमी पळयता रिसंट इयर्सान तुमच्या वाठारान अनेक डेव्हलपमेंट देखून जाल्ली आसा. एअरपोर्ट धरा किंवा हॉस्पिटल धरा, तशेंच हायवेज धरा. तर खंय ना खंय फॉर एक्झाम्पल एअरपोर्ट देखून लोकांच्या जाग्याचेर, हांगासरल्या थळाव्या लोकांचो जागो घेवन तांकां कंपेन्सेट प्रॉमिस करून केल्ले आसा. तर तुमकां दिसता ह्या डेव्हलपमेंटाचो फायदो तांकां जाल्लो आसा, हांगासरल्या पेडणेच्या थळाव्यांक जाल्लो आसा? तसो हांवें ल्हानपणा पासून पेडणे तालुका हो मागास म्हणून जे चिमटे खाल्यात. शाळा सुद्दां ना हांगा, पलतडी वतलो जाल्यार पूल ना, एक खंयची तरी फेरी चुकली जाल्यार पावंटास रावूंक जाय. हे जे हाल सोंसल्यात न्ही, हे चटके सोंसल्यात, ताका लागून जेन्ना हातान आयले तेन्ना ह्या तालुक्याचो विकास चौफेर करूंक जाय ह्या हातूनसून हांवें पूर्ण झोकून दिल्ले. तातूंतसूनच केरी तेरेखोलाक जोडणारो जो पूल आसा, एक्चुअली तेरेखोला कमी लोक आसात, पूण तूं डिटॅच रावलो गोंयच्यान का कितें नुकसान जाता शैक्षणीक दृश्ट्या, मागीर हेल्थाच्या दृश्टीन, आरोग्य सुविधाच्या दृश्टीन, हे हांवें अनुभवले म्हणून तोय ब्रिज बांदूंक घेतलेलो. म्हणजे विमानतळ तर 25 वर्सां तेचे ढोल बडयताले. तुवें ज्या विमानतळाचो उल्लेख केलो, 25 वर्सां ढोल बडोवन जाल्ली जमीन एक्वायर जावन जाल्ली. पूण खंय कितें आनी तेचो प्रोसिजर 2014 जेन्ना म्हज्या हातान मुख्यमंत्री पद आयलें तेन्ना म्हाज्या माहिती प्रमाणे 1 म्हयन्या भितर एनवायरमेंटल क्लियरन्साचे पब्लीक हियरींग लायलें. खंय मोपा पठाराचेर. आदी ते कांपादार घेवचे म्हणून फायलीचेर आसा. हांवें म्हटलें कांपादार जाल्यार आजनिरो करणारे लोक आसतले हांगा, विरोध करणारे आसले तेन्ना. त्यामुळे जावन कितले एनवायरमेंटाचो ऱ्हास जाता हे थंय वचून पळोवया म्हणून थंय रस्तो मारलो, पेंडॉल घाले आनी हियरींग जालें. हियरिंगाचो एका दिसान हियरींग सोंपलें. हियरींग जातकीर मागीर इंटरनॅशनल टेंडर, RFQ, RFP हे सगळें जालें, शॉर्टलिस्टींग जालें. आनी जो आतां GMR म्हणून जेका आमी एअरपोर्ट जो चलयता तो
सक्सेसफुल बिडर ठरलो, कन्सेशन एग्रीमेंट ताच्याकडे सायन केलो इन अ रेकॉर्ड टायम. म्हणजे एनवायरमेंटल क्लियरन्स घेवप, इंटरनॅशनल टेंडर फ्लोट करप, टेंडरां इन्वायट करप मेळवप, RFQ RFP शॉर्टलिस्टिंग आणि मागीर फायनलायज करप, लेटर ऑफ इंटेंट दिवप आणि कन्सेशन एग्रीमेंट सायन करप, हो सगळो म्हज्या काळान जाला. आणि कन्सेशन एग्रीमेंट सायन करता तेन्ना आमी जेन्ना सांगलेलें की सगळो खर्च तो करतलो म्हणून, आमी ज्या कंपनीक दिल्लो न्ही, म्हणजे जी आमचे टेंडर कंडिशन आसली न्ही, इट वॉज ऑन सांगता DMFOT, म्हणजे डिझायन मागीर मॅन्युफॅक्चर किंवा मेक, DB डिझायन बिल्ड फायनान्स ऑपरेट अँड ट्रान्सफर. म्हणजे ह्या पद्दतीचेर डिझायन तुवें करप, बांदप तुवें, इन्वेस्ट तुवें करप, यूज तुवें करप आणि निमणून 40 वर्सां नंतर ट्रान्सफर परत आमकां करप. आणि हे सगळे खर्च ताणें करून ताणें 36.99% ऑफ रेव्हेन्यू, नॉट ऑफ प्रॉफिट, जो कितें रेव्हेन्यू जमता ताचो 36.99% सरकाराक दिवप दर म्हयन्याक, दर म्हयन्याच्या 7 तारखे पयलीं. दर म्हयन्याच्या 7 तारखे. कोणाक खरें दिसनासलें. हांवें तेन्ना सांगलेलें की वर्साक सादारण 200 कोटी सरकाराक जमा जातले 1-2 वर्सांच्या गॅपीन. आज फाटल्या दिसांनी बातमी आयल्या कितले तरी कोट सरकाराक जमा जाल्यात म्हणून. ताका 5 वर्सां आसली मदली बिल्ड करपाक आणि थोडो टॅक्स हॉलिडे कसो. आणि आतां probably this will be the first government project which will yield high revenue continuously to the government. आता फर्स्ट फेजच जाल्ली आसा, सेकंड फेज आसा, थर्ड फेज आसा, फोर्थ फेज आसा, एक्सपांड जायत रावतलो तो. आणि एक वेळ असो आसतलो दिसाक सरकाराक 2 ते 3 कोटी दिणारो पेडणेचो हो प्रोजेक्ट आसतलो. पेडणेचो हो प्रोजेक्ट कोणें ध्यानी मनी हाडूंक ना. इतले म्हणजे 3 कोटी जर दिसाक दिले जाल्यार वर्साक कितले जातले ते पळय, जेन्ना फूल फ्लेज डेव्हलप जातलो. कारण ताका आनीक काही सिटी सायड डेव्हलपमेंट आसा जी अजून घेवंक ना, तेचें उत्पन्न सुद्दां जें येतलें, रिसॉर्टां बीन येतलीं, तेचे 37% सरकाराकूच येतले. तर हाच्या मदीं सामान्य लोक आसा तो फायद्यान आसा काय दे हॅव टू सफर विथ दिस? हे पळय लोकांच्या बाबड्याचे म्हणजे जमनी एक्वायर केल्ली ही पयली केल्ली आसली एक्वायर, पूण त्या लोकांच्यो जमनी मेळ्ळ्यो म्हणूनच आमी ते करूं शकले न्ही. लोकांक अनेक जाणांक जेंचो टायटल क्लियर नासलो तांकां तेंचे पयशे मेळूंक ना. ते पयशे काडले आनी EDC कडेन दवरल्यात. तांचे पयशे मेळूंक जाय जाल्यार डॉक्युमेंटेशन सारकें जावंक जाय. डॉक्युमेंटेशन सारकें जावंक जाय म्हणून हांवें म्हज्या काळांत एक ND अगरवाल म्हणून जो डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर आसलो आनी रिटायर जाल्लो, ताच्या सकयल एक हांवें कमिटी फॉर्म केल्ली फॉर सिम्प्लिफायींग द प्रोसिजर ऑफ गेटिंग दॅट अमाउंट. तो मिटिंग्स बीन घेयत दर बुधवारचो का बेरेस्तारचो पेडणे बसा ऑफिस डेप्युटी कलेक्टराच्या ऑफिसान. ताका लँड सर्वेचो एक ऑफिसर दिल्लो आणि डायरेक्टर एअरपोर्टाचो डायरेक्टर एक दिल्लो शानबागे म्हणून. तांचे मिटींग जायत आणि म्हाज्या अंदाजान काही सिम्प्लिफाय करून एक 50 कोटीपेक्षा जास्त रक्कम लोकांची दिल्ली कोणाकोणाची जिची लागीं आसा. पूण तो प्रोसिजर नंतरच्या काळात बंद पडलो. कशें आसा, हांव पेडणेचोच आसल्यामुळे म्हाका लोकांच्यो समस्या खबर आसात. पूण जालें कशें, हांवूच त्या जाग्या वयल्यान गेल्यामुळे फुडें हे जे सिम्प्लिफिकेशन करून जे जावंक जाय आसले, फुडें बाकीच्या पर्यंत पावूंक जाय आसले, तें पावलें ना.
त्यामुळे लोकांक चीड आसा. म्हणजे लोक एका वेळार एअरपोर्ट पेडण्या तुवेंतूच जाय म्हणून पेडणे आमी बंद उडयले डिमांडा खातीर. तेच पेडणेकार तांकां अनुभव बरे ना आयल्यामुळे आता अशा पब्लीक प्रोजेक्टांकूय विरोध करपाक लागल्यात. ही वस्तुस्थिती आसा. खरें म्हणजे जितले ज्या पद्दतीन तांकां बेनिफीट मेळूंक जाय आसलो त्या पद्दतीन मेळ्ळो ना. आनी तांचे आयकून घेणारोय समजून घेणारो आयकून घेवप समजप आनी तेचेर रेमेडी दिवप अशे मनीस जे लोकप्रतिनिधी आसूंक जाय ते जर हांगाच्यान तशें निवडून आयले ना जाल्यार मागीर देर इज अ गॅप बिटवीन पब्लीक आनी लोकप्रतिनिधी. ह्याच्या उपरांत अनेक हाल्ली आमी एक प्रोटेस्ट पयलो टॅक्सी गोयचे टॅक्सी ड्रायव्हर्स आसा त्यांचो. तर आमी सगळ्या जाग्यार पळयता ओवरऑल ऑल थ्रू आउट द कंट्री की ॲप बेस्ड टॅक्सी आसाच. सो तुमकां कितें दिसता की गोंयान ॲप बेस्ड टॅक्सी आसची? हे पळय अखेर टॅक्सी बीन ही सगळ्यो ज्यो गोष्टी आसात ह्यो टुरिजम प्रमोट करपा खातीर आसात. एंड इन द प्रोसेस टॅक्सीवाल्यांचेय पोट भरूंक जाय हें आसाच, प्रश्नच ना. एका वेळार गोव्यात ट्रान्सपोर्टेशन इंडिविज्युअल मनशाक भोंवपाक मोटरसायकल पायलट आसले. तांणी टुरिजम क्षेत्रांत एक नांव आपलें दवरलेलें की अरे मोटरसायकलीचेर कितें तरी उरली पर्स सुद्दां कितें कसली किंवा कितें उरलें चुकून जाल्यार ते पावयताले. भरपूर प्रामाणीक आसा ते मोटरसायकल पायलट अशी एक प्रसिद्धी आसली. दुर्दैवान टॅक्सीवाल्यां कडेन हें जालें ना. काही भितर अशे लोक आसात जे मातशे जास्त पॉझेसिव्ह आसात. तांकां दिसता आमकां जाय तेंच जावंक जाय आनी तेतूर काही पॉलिटिशियनूय तांकां मतांच्या आशे भिकेक लागून ताका प्रोत्साहन दितात आनी त्यामुळे एक एक करून ते पावल फुडें जायत गेले आनी आतां कटुता निर्माण जाल्या. इट इज व्हेरी बॅड. इट हॅज टू बी हँडल्ड प्रॉपरली. समजलें? म्हणजे बेटर लेट दॅन नेव्हर. अजून सुद्दां हाता भायर गेल्ली ना गोष्ट, पूण योग्य पद्दतीन तांकां हाताळून म्हाका दिसता जे टुरिजम क्षेत्राक आज थ्रेट जर गोव्यात कितें आसा जाल्यार एक टॅक्सीचो आनी दुसरे एक्सिडंट जातात ते फ्रिक्वेंट रस्त्यार एक्सिडंट जातात. ह्यो दोनूय गोष्टी ह्यो सरकारान जे सरकार चलयतात प्रशासन जे चलयतात ताणें हें लक्षांत दवरूंक जाय आनी हे दोनूय गजालीचेर कशें सोल्युशन मेळटलें ऑन प्रायोरिटी बेसीस हें काडूंक जाय. तर तुमकां आमी अजूनही आयच्या डेटीर सुद्धा पळयता की तुम्ही या तुमच्या वाठारान एक मोठे व्हड पॉलिटिकल व्यक्ती जावन आसा, म्हत्वपूर्ण व्यक्ती जावन आसा. पूण त्या दुसऱ्या वाटेन आमी अशेंय पळयता की जशें की आतां धरा मुवीन गोदिनो, बाबूश धरा नाजाल्यार विश्वजीत राणे धरा, ते आपल्या मताचे इरिस्पेक्टिव्ह ऑफ खंयचोय पक्ष आसूं तेंचो, पूण ते आपल्या मताचेर निवडून एवरी टायम येता. सो तुमच्या केसीन अशें जालें ना, म्हणजे तुम्ही जेन्ना इंडिपेंडंट रावले सो तुमकां दिसता खंय ना खंय तुमच्या वाटेंतल्यान कितें कमी पडलेलें आसा? हय, निश्चित हांव त्या दृश्टीन कमी पडलो. म्हणजे जेणे हांव आज ह्या पक्षान आसा थंय येत, फाल्यां हांव हांगा आसा थंय येत, अशे मिंदे करणारे जे पॉलिटिशियन्स आसात किंवा मिंदे जावपी वोटर्स आसात थंय ही गजाल जावंक शकता. पूण हांव राज्याचो मुख्यमंत्री जालो, 3.5 वर्सां म्हाजे कडेन धुरा आसली, हेल्थ मिनिस्टर बीन आसलो, अशें धरून ते 5 वर्सां आसली, बाकी आमदार आसा हांवें केन्ना हांव राज्याचो मुख्यमंत्री मिनिस्टर हेल्थ मिनिस्टर म्हणजे राज्याचो हेल्थ मिनिस्टर हे पळयलें. हांव म्हज्या मतदारसंघा पुरतो मुख्यमंत्री, मतदारसंघाचे सगळे सर्वे सर्वा आनी सगळे कितें ते जे बेनिफिट्स आसात ते हाडून मतदारसंघात घालप ही हांवें दृश्टी केन्नाच दवरूंक ना. म्हाका अशें सांगणारे काही मेळ्ळे, सर तुवें इलेक्शनाक पयशे वांटना, तुवें ते कमोवंकूय ना आनी मागीर वांटना,
आतां हांव पयशे कमोवपाक राजकारणांत वचूंकूच ना. हांवें जर उरबडायल्ले आनी हांगा मिंदे केल्ले जाल्यार तेवूय जावं शकपाचें. दॅट वील बी द लास्ट थिंग आय वूड डू. तें करचें पडलें जर, उरबडचें पडलें जर म्हाका पॉलिटिक्सांत वचून, जाल्यार त्या दिसाच हांव राजकारणांतसून भायर बसतलो, नाका म्हाका म्हणून. ओके. 2022 जे कितें जालें तें जालें, बट आयज देखून तुमी तेच मंत्री आसा, तेच फुडारी जावन आसा. तर तुमकां दिसता की BJP पक्षान तुमकां आफ्टर दॅट कितें परत आपयलां, ऑर एल्स परत कितें कॉन्टॅक्ट करपाचो ट्राय केला? आतां कसो आसा, 3 वर्सांनी अध्यक्ष बदलता. आतां दामबाब अध्यक्ष आयिल्लो आसा. तसो दामबाब हो म्हज्या टिमीत आसलो. पक्षांतले बाकीची मंडळी तशी म्हज्या टिमीत आसलीच, पूण काही जण त्या पोजिशनार गेले की विसरतात, अशेंय जावं शकता. म्हाका दामबाब आसा म्हणटकीर म्हाका थोडी हें आसा, मातशें पक्षा कडलें जें म्हजें अजून नातें आसा, हांवें खंयच्या दुसऱ्या पक्षांत वचूंक ना, हें बरें केलें अशें म्हाका दिसता. इट इज फॉर पार्टी टू टेक डिसिजन. अखेर दामबाब म्हणजे दामूच सगळें करतलो अध्यक्ष अशें ना, तेची टीम आसतली न्ही, ताणें तो निर्णय घेवचो. पूण हांव ओवर एंड अगेन हांव जी इच्छा प्रदर्शीत करता ती म्हजे वेळचे अनेक प्रोजेक्ट तशेच बंद आसात म्हणून. जे प्रोजेक्ट हांवें म्हज्या बेनिफिटाक हाडूंक नासले. एअरपोर्ट जावं शकलो कारण GMR कडेन आमी कन्सेशन एग्रीमेंट सायन केल्लो आनी त्यामुळे फुडली काम तेकाच सगळें आसलें. ऑन द कॉन्ट्ररी दुसरी इलेक्ट्रॉनिक सिटी आसा जी जावंक जाय आसली, ज्या खातीर 6 लाख स्क्वेअर मिटर जागा तुवेंत आसा. सगळे ताचे इंडस्ट्रियल झोन बीन सगळ्यो गोश्टी केल्यो. पूण हांव तितल्यान हाल्ल्या उपरांत फुडें गजाल हाल्लीच ना. आज एक 5 वर्सांचो आमदार एक गेलो, दुसरो 5 वर्सांचो सोपात आयिल्लो आसा. त्यामुळे जी सामान्य मनशाक नजरे समोर दवरून गजाल केल्ली, हांगासर एका वेळार हो मागास तालुको, पूण आतां शैक्षणीक दृश्ट्या इतको बरो प्रकल्प जाला, म्हज्या अंदाजान शैक्षणीक दृश्ट्या आतां आमी गोंयांत पयले लागूं शकतले. कारण प्रत्येक घरांत आमच्या 2, 1, 3, 1, 3 अशे ग्रॅज्युएट्स आनी पोस्ट ग्रॅज्युएट्स आसात. तांकां रोजगार जाय न्ही. इलेक्ट्रॉनिक क्षेत्रांतले हे इलेक्ट्रॉनिक सिटी प्रपोज करता आसतना म्हाजे कडेन कोणें मांद्रे वासियांनी किंवा पेडणे तालुक्यांतल्या कोणेच मागूंक नासली. ते इट वॉज माय ब्रेन चायल्ड. आनी त्या हेतूरसून म्हणजे कंपनी 5-6 कंपनी त्या वेळार इतल्यो धांवताल्यो म्हाज्या फाटल्यान. भितर एक तर स्मार्टफोनाची कंपनी आसली, कितें तरी डोलो इंटरनॅशनल का सोलो इंटरनॅशनल, म्हाजे कडेन तेचो प्रपोजल सुद्दां आसतलो. ताची क्षमता 15,000 भुरग्यांक काम दिवपाची आसली. गोंयकार आतां कशे आसात जाणा, गोंयकार तांकां खुर्चेर बसून काम जाय आनी त्यामुळे गोंयकारांच्या आवडी प्रमाणे काम दिवपा खातीर हांवें इलेक्ट्रॉनिक सिटी हांवें प्रपोज केल्ली. आनी प्रपोज केल्ली कागदार न्ही, प्रत्यक्ष सगळे हें आसा न्ही, थंय सगळे तयार केल्ल्यो गोश्टी आसात. 3 गजाली ताका आवश्यक आसल्यो. एक, हायवे कडल्यान कनेक्टिविटी, रोड जो 1.5 किलोमिटर, थंय पावर अनइंटरप्टेड एम्पल पावर, ताच्या खातीर 220 kV सबस्टेशन हांवें प्रपोज केल्लें, सँक्शनूय दिल्लें आनी टेंडरूय केल्लें. आनी मागीर उदकाचे वेवस्थे खातीर 10 MLD वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट. हे 3 गोश्टी करपाक जाय आसल्यो. आमी ज्या स्पिडीन त्या वेळार गेल्ले, त्या वेळार कंपनीक दिसलेलें की चल जातलें हें फास्ट, त्यामुळे फटाफट प्रपोजल दीत. आतां त्या म्हाका जे 4-5 कंपनींनी जे प्रपोजल दिल्ले तातूंतली एकय ना. कारण कशें आसा, 3 पैकी ती एकूय गोश्ट जावंक ना. ती जावंक ना, ती सिरियसली कोणें घेवंक जाय. जो लोकप्रतिनिधी त्या भागाचो आसता ताणें ती समजून घेवंक जाय आनी ताच्या खातीर आग्रह धरूंक जाय. सगळेच मुख्यमंत्री जावंक शकना म्हाका कळटा, पूण ते समजून घेवंक जाय न्ही कित्या खातीर ही गोश्ट जावल्या. बरें, एकट्याक समजूंक ना, दुसरो आयलो ताणें तरी समजून घेवंक जाय न्ही. ना, करतले आमी. आनी येवन प्रेसाक घेवन थंय फोटो मारलो
आणि इलेक्ट्रॉनिक सिटी 6 म्हयन्यान जातली 3 म्हयन्यान जातली अशें घोशणा केले म्हणून जायनात न्ही. हॉस्पिटल म्हणून आसा, जे हॉस्पिटल केल्ले इमारत जाल्ली आसा. इट वॉज टू बी लिंक टू गोवा मेडिकल कॉलेज आणि बऱ्यो हांगा दर्जेदार सुविधा मेळपाच्यो. म्हणजे ज्या हेतूर इंटरनॅशनल एअरपोर्ट आसा ज्या तालुक्यात इलेक्ट्रॉनिक सिटी जितून एका कंपनीन आमकां 15,000 जॉबाचें आश्वासन दिल्लें न्ही. हे सेल फोन इंटरनॅशनल थंय हॉस्पिटल बरें जायत न्ही. इंटरनॅशनल एअरपोर्ट आसा, रेल्वे स्टेशन आसा, हायवे वता थंयसरल्यान, पूण आतां ती बिल्डींग जावन तशी आसा न्ही. ताका लागून खंय तरी खंत दिसता. त्यामुळे धडपडटान ह्यो गोष्टी करणारो कोण आसा तेणी करच्यो त्यो नाजाल्यार म्हाजे कडल्यान माहिती घेवची, म्हाजे कडल्यान शिकून घेवचें. खंयच कमीपण ना आनी हांव भायर खंयच उलोवचो ना. कितें करणे आसा हें समजून घेवंक जाय न्ही. बेश्टो विधानसभेत एक प्रश्न काडलो आनी उत्तर दिलें संबंदीत मंत्र्यान, जातलें 3 म्हयन्यात. काय मागीर वा 3 म्हयन्यान जातलें आनी येवप. हें अशें कितलीं वर्सां करप. येस. वळया 2027च्या इलेक्शनाकडे. सो तुमचे कितें प्लॅन्स आसा ह्या इलेक्शना खातीर? तुमी खंयच्या पक्षांतल्यान उबे रावपाक? ना अशें कांय हांवें ठरयिल्लें ना. हांवें तुका सांगलें हांव मुळा पासून खडेगांठ भाजप कार्यकर्तो आणि फक्त भविष्यात आमी भाजप कार्यकर्त्यांसह सोडली पण कार्यकर्ते सगळे इंटॅक्ट आसात. कोणाची झमजेत न्ही आनी काही कोणाचे तशें दुसऱ्या पक्षाकडच्यो ऑफरी विफरी ह्यो आमकां परवडना. एट द फॅग एंड ऑफ करियर पक्ष बदललो हें कठीण दिसता. त्यामुळे पक्षान विचार करचो कितें ते. तर पक्षाचो विचार जालोच पण तुमच्या मनातल्या मनान कितें इच्छा आसा? बीजेपी पक्षान परत येवपाची इच्छा आसा? बरो ऑनरेबल प्रस्ताव जर आसत जाल्यार विचार करपाक हरकत ना. ऑनरेबल सन्मानपूर्वक असो जावंक जाय. आणि म्हजे जे प्रोजेक्ट म्हणजे म्हज्या बापायचे न्ही हांवें 5 रुपया ताचेर खर्च करूंक ना. पूण जे म्हज्या काळांतले प्रोजेक्ट सार्वजनीक हिताचे प्रोजेक्ट जे आसात तेरेखोल पूल केरी तेरेखोल पूल तो अर्दो बांदून आसा. गेली 8-9 वर्सां ताका कोणें हात लावंक ना. उपयोग कितें ताचो? ते म्हजें नुकसान जालां. सरकारचो पयसो न्ही तो, सामान्य पैशाच्या मनशाच्या करांतसून गेल्लो पयसो न्ही तो कित्याक रावप? हॉस्पिटल म्हज्या पयशान जालां तें. इतली ब्युटिफिकेशनाच्यो सायटी आसात हांगा ज्यो केल्ली आसात सरकारच्या पयशांसून केल्ली. त्यामुळे ती सगळी फुल फ्लेज्ड जावंक जाय, आसूंक जाय, ती मेंटेनन्स बरें जावंक जाय. सो बीजेपी पक्ष तुमकां कितें दिसता की वॉट इज रॉंग विथ बीजेपी? बिकॉज आतां आमी पळयतात की बीजेपीचे कार्यकर्त्यापेक्षा भायले चड जावन आसा. तर वॉट डू यू थिंक वॉट इज रॉंग विथ बीजेपी? हे पळय, हे जो पक्ष चलयता किंवा नवो जेका अध्यक्ष म्हणून बसयला ताणें सांगूंक जाय न्ही. ते ताणें ठरोवंक जाय, ताणें विचार करूंक जाय. इट इज हीज प्रेरोगेटिव्ह. ताणें सोदून काडूंक जाय. हांव भायर रावून हांव कसो सांगतलो? फाल्यां हांव ताच्या एडवायझरी टिमीत आसलो जाल्यार हांव ताका निश्चित सांगतलो. ओके. कशें कितें आसा कार्यकर्त्यांचे मूड अकॉर्डिंगली तुमच्या अकॉर्डिंग तुमकां दिसता? आसा बरें आसा. हे दामू नायक जावन सामान्य तळागाळांतल्या कार्यकर्त्यांचो उत्साह आणि अपेक्षा पार्टी बद्दलच्यो वाडलेले आसात. नॉट अलोन लक्ष्मीकांत पार्सेकार, सगळ्यांच्यो वाडल्यात गोंयभरान. हांव ताका मेळूंक गेलो हाचेरूच म्हाका कितलेशा कार्यकर्त्यांचे फोन बीन, सर यू हॅव डन अ वंडरफूल जॉब आनी तुवें मातसो ताका मार्गदर्शन. म्हटलें मार्गदर्शन हांवें कित्याक करूंक जाय? तो बरो मॅच्युअर्ड आसा, अनुभव घेतलेलो आसा. हांवें मार्गदर्शन करची गरज ना, पण हांव अवेलेबल ताका निश्चित आसा. येस. तर याच बरोबर आयची कार्यावळ सोंपोवया. थँक्यू सो मच. तुम्ही वेळ काढून आमकां आमचे कडेन उलोवप केलें आनी इतल्या म्हत्वपूर्ण टॉपिकांचेर उलोवप केलें. थँक्यू सो मच. तर याच बरोबर आमच्या वांगडा आशिल्ले सर लक्ष्मीकांत पार्सेकर आनी तेंचे कडेन उलोवप केल्लें आसा. तर अशेंच कार्यावळी खातीर तुमी पळयत रावात गोवन नॅरेटिव्ह.